देवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेसवोर 8 वळ 5 ते 11. जेजू कापेरनावांत भितर सरल्या उपरांत एक शक्तपोती उपकार मागूंक ताचे सरचें आयलो. ताणें म्हणलें, सायबा, म्हजो चाकूर घरांत आरीन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येतां आनी ताका बरो करता. परतीपाळून शोतपोतीन म्हणलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्याच्या हाता खाल आसा आनी म्हजेशी काल शिपाय आसात आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगतां, वच, आनी तो वेता; दुसऱ्याक, ये, आनी तो येता; म्हज्या चाकराक अमकें कर, आनी तो करता. हें आयकून जेजू एकदम अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळुंकूच ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगतां, उदेंती आनी अस्तमे थावन जायतीं येतलीं आनी आब्राम, आयजाक आनी जाकब हांच्या सांगाता सर्गीच्या राजांक जेवणाक बसतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार.